Arambol tourist police along with tourism डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल यांच्यांनी काल अचानक रेड केली आणि जे एन्क्रोचमेंट जे हॉटेलियर्सांनी, शॅक्स ओनर्सांनी जे केला थंय ते काडपाचो प्रयत्न काल केलो. सांगपाची गोश्ट एकूच आसा की जेन्ना इन्सिडंट घडटा तेन्नाच एक्शन कित्याक? जेन्ना प्रत्येक ऑफिसराक एक ड्युटी दिल्लेली आसता, ते खंयचोय बीच गोंयभर आसना ते डेली किंवा 2 दिसांनी कित्याक विजीट करिना? आज हो ड्रायव्ह जालो कित्याक? कारण थंय एक स्थानीक हेजो मर्डर जालो. तर ही घटना घडली, ही वायट घडली, पूण खंय तरी पुलिसांनी किंवा अधिकाऱ्यांनी एक नोंद घेवंक जाय की त्या भागान जे बी ऑफिसर्स ड्युटेक आसा तेंच्यांनी हे सदांच लक्ष दिवंक जाय. न्हू म्हणून जेन्ना घटना घडटा तेन्नाच अशें एक्शनान येवप हें सारकें न्हू, कारण एका मनशाचें लायफ गेलेलें आहा. आनी फाटीं सुद्दां जेन्ना कलांगुटान जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना सुद्दां पुलिसांनी शॅक्स ओनर्स हांकां आफोवन तांकां सांगलेलें, तरी आसतना ही सेकंड घटना घडली. म्हणजे खंय तरी पुलिसांचो भंय हो ना असो दिश्टी पडोन येता. आमी सदांच एक व्हिडियोज काडटा आनी दाखयता पुलिसांक, जशें की टावट्सांचो, की टावट्स कशे ट्युरिस्टांक आडयता, टिकेट बुकींग करपाक म्हणून व्हरता, गाडयो रस्त्यार थंयच सांडटा, ट्रॅफीक जॅमूय जाता. हितून खंय तरी आमी सदांच हे अवेरनेस करता, कारण कितें जाता, जो सामान्य पब्लीक जेन्ना वयता तेकाय इमर्जन्सी आसता आनी जेन्ना अशें कितें ब्लॉक जाता तेन्ना तो रागाच्या भरान तेज्या तोंडाक लागता आनी थंय जेन्ना हेंची भायल्यांची संख्या चड आसा मागीर ते एटॅक करता आनी अशें मागीर बळी पडटा. तर एकूच पुलिसांक सांगूंक सोदता ह्या माध्यमांतसून की बाबा तुमी डेली तुमचे ड्रायव्ह चालू धरा. हालीं आमी पळयता की ट्रॅफीक पुलीस जशे फायन दिता तशे पुलीस स्वता रावता अशे जंक्शनाचेर आनी फायनी दिता. त्या पेक्षा पुलिसांनी आपले जे मेन काम आसा, जे खंय इलिगलिटीज चलता, टावटींग चलता आनी खंय रस्त्यार अश्यो गाडयो आडयता आनी ट्युरिस्टांनी समज टिकेट बूक करिना ते टावट ट्युरिस्टांक रिटर्न गायी सोंवता, हें आमी पळयल्लेलें आहा. तर खंय तरी गोंयचें नांव बदनाम जावंक जायना म्हणून एक स्ट्रीक एक्शन ही घेवंक जाय. आनी मागता ह्या माध्यमांतसून पुलिसां कडेन आनी अधिकाऱ्यां कडेन की अशे ड्रायव्ह चालूच दवरा आनी जेणे करून लोकांची सेफ्टी उरतली आनी ज्या प्रमाण हे भायले जे हांगा येवन जे रस्त्यार ओपनली धंदो करता, ओपनली बिजनेस करता. आतां टावटिंगाच्या हितून सुद्दां तुमी पळयता टिकेट बुकींग करपाक हे जेन्ना रस्त्यार येता तेन्ना हे स्कुटरी घेवन बशी फाटल्यान, गाडया फाटल्यान धांवता आनी तितून जे स्पिडीन वयता विदावट हेल्मेट, हे दुसरी जे कोण टू व्हिलराचे लेडीज आसता आनी कोण तांकां कट मारून येता ते लोक पडटा, पूण ते पळयना की हेंच्या कारण ते लोक पडटा आनी ते लोक सफर जाता. खंय तरी हे जे ओपनली जे बिजनेस करता आनी खंय अशें आयकोंकूय येता की तेच सांगता की ते सेटिंगूय करता, खंय तरी हे अश्यो सेटिंगां करून दुसऱ्यांची लायफ धोक्यान घालूंक जायना. ही ह्या माध्यमांतसून एक विनंती आसा की पुलीस डिपार्टमेंटान जेन्ना क्रायम जाता तेन्ना ते धरता, ते बरें काम करता, पूण क्रायम घडोवंक जायना ह्या खातीर मेजर स्टेप्स घेवंक जाय, जेणे करून डेली पेट्रोलिंग, डेली अश्यो सरप्रायज विजीट आनी तुमचे ड्रायव्ह हे चालू दवरूंक जाय. न्हू म्हणून हे टावटांक फ्री रस्त्यार उबे आज तांकां धरले, 2 दिसांनी परत दिश्टी पडटा, परत त्याच स्पॉटार आसता. कित्याक? आमकां आयकूंक येता की अमके स्पॉटांक अमकी रेट थारलेली आसता की तूं हांगा धंदो कर, तुका ही रेट थारलेली आसता. अशें खरें आसा काय कितें? अशें ना जाल्यार जेन्ना आमी जेन्ना अवेरनेस करता आनी लोकांच्या सेफ्टी खातीर तेन्ना पुलिसांनी खंय तरी हेजेर सिरियसनेस घेवंक जाय आनी हे अशे जंक्शनाचेर किंवा अशे पॉयंटांचेर जेन्ना हे टावट ट्युरिस्टांक त्रास करता थंय हे दिश्टी पडोंक जायना, हेजी दखल पुलिसांनी घेवंक जाय आनी अधिकाऱ्यांनी घेवंक जाय. आनी आमचें गोंयचें नांव खंय हे घाण जाता त्या हितून त्या सेफ दवरून टुरिजम बुस्ट करूंक जाय गोंयांत. आनी ह्या हितून हांव एकूच सांगूंक सोदता की खंय तरी पुलीस आनी अधिकारी हेजेर दखल घेतले आनी हे ड्रायव्ह कंटिन्यू दवरतले in interest of people's safety.